नमस्ते यूथ ऑफ जेएसबी व्यूवर्स. प्रति शुक्रार म्हणकेची अपास तुमगेल प्रीतीचे शो आज तुमगेल मुखारी घेऊन आयलस. आज वे संजे 7 तुला 8 गंतिताय तुमगेलोटू हांव आसता. आयची या गेम शो तू मस्त पुरा इंटरेस्टिंग विषय तुमगेल मुखारी हाडता आमी मस्त पुरा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन्स रेडी करून हाडलेलो आसा. तुम्ही पळयत आसची क्विज टाइम. हांव रजत भंडारकर. क्विज टाइम विशेष नेर प्रसार कार्यक्रमाक तुमको पूरे जनक अपास मोगान स्वागत करता सर. आज मस्त एक विशेष दिवस आज नोपी म्हणताची अनंत चतुर्दशी. तुमको पूरे जनाक नोपीच्या हार्दिक शुभाशय सांगता सर. आयच्या दिवसांतू आम्ही वचून कसला एक मगिलस की देवा लागिता खंडित सत्य जावो आणि आमगेले ह्या सगळे वर्ष बारी चंदायर चोलो म्हणून सांगताची. तुम्ही अष्टमी चवती पूरे जल्ले आज नोपी वय जल्ले आणि मुखारी नवरात्री वरला. सो खंडित ह्या एक 4 महिनो 3 तुला 4 महिनो भारी एक गम्मतेचे एक महिनो मस्त पुरे परब येता असता. सो खंडित तुमकां त्या पुरे परबेचे शुभाशय सांगताची. आयचे या कार्यक्रम आम्ही स्टार्ट करूया. क्विज टाइम सीझन 2. आयच्या या कार्यक्रमांतू तुम्ही भाग घेवका म्हण जाल्यार तुम्ही कसं करका म्हण सांगून सांगता वता. तुमगे स्क्रीनार दिसताच पळया एक नंबर 7019258077. वापस सांगता 7019258077 या नंबराक तुम्ही कॉल करका जाता. कॉल केलेला प्रति एक कॉलराक 3 क्वेश्चन निमगे दिता. सो ह्या 3 क्वेश्चन कशी सिलेक्ट करका तुम्ही म्हण सांगल्यार तुमगे स्क्रीनार एक कॅटेगरी लिस्ट येता पळया. त्या कॅटेगरी लिस्टांतू तुमकां 5 कॅटेगरी असता. इंडियन एपिक, आर्ट अँड कल्चर, फेमस पर्सनॅलिटीज, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट म्हणून सांगून ह्या 5 कॅटेगरी तुला ना तुम्ही खंयची एक कॅटेगरी सिलेक्ट करका जाता फर्स्ट क्वेश्चनाक. सो फॉर एक्झाम्पल तुम्ही आता इंडियन एपिक सिलेक्ट केले म्हणजे जाल्यार तांतू तुला ना तुमकां एक क्वेश्चन येता. त्या एक क्वेश्चन आन्सर करच्याक तुमकां 10 सेकंड टायमर असता. तुमगे स्क्रीनार आता टायमर येता ते पळयात तुम्ही 10 सेकंड्स टायमर असता तुमकां. त्या 10 सेकंड्स कंप्लीट जावचे भितर तुम्ही त्याच्या आन्सर दिवका जाता. सो करेक्ट आन्सर दिल्लेल्यांक तुम्ही सेकंड क्वेश्चनाक प्रोग्रेस जाताची. सो आता फर्स्ट क्वेश्चन इंडियन एपिका तुला ना तुम्ही दिल्लेलो आन्सर करेक्ट असला रे. सेकंड क्वेश्चन वतना अपास तुमकां कॅटेगरी लिस्ट येता. तांतू भितर तुम्ही इंडियन एपिक सोडून विंगड खंयचे कॅटेगरी सिलेक्ट करका जाता. सो विंगड कॅटेगरीज खंयचे पुराय म्हणून सांगून पळया आमी. तुमकां स्क्रीनार येता आसा इंडियन एपिक सिलेक्ट केला. त्या सोडून तुम्ही नेक्स्ट खंयचे विंगड आर्ट अँड कल्चर जो फेमस पर्सनॅलिटीज जो पॉलिटिक्स जो स्पोर्ट तुमकां खंयचे इश्ट आसा की खंयचे एक कॅटेगरी तुम्ही तांतूला सिलेक्ट कोर येता. हाका अपास तुमकां सेकंड क्वेश्चन खंयचे एक कॅटेगरी तुला येता. तांतू भितर अपास तुमकां 10 सेकंड टायमर असता. सेकंड क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर दिले म्हणजे जाल्यार थर्ड क्वेश्चनाक वताची. थर्ड क्वेश्चनांत अपास तुम्ही खंयचे फर्स्ट 2 सिलेक्ट केला की कॅटेगरी त्या सोडून विंगड खंयचे अनेक कॅटेगरी सिलेक्ट करका जाता. सो थर्ड क्वेश्चनाक 10 सेकंड टायमर. तिनय क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर दिलेल्यांक यूथ ऑफ जेएसबी तर्फे एक इंटरेस्टिंग प्राइज खंडित आसा. तशीच अन्य एक विषय कसा म्हणून सांगला रे. ह्या एक कार्यक्रमांतू तुम्ही कॉल करताची. कॉल करून तुम्ही आन्सर सांगचे प्रयत्न करताचे. बट पक्कनी तुम्ही सांगिल्ले आन्सर रॉंग जाल्ले म्हणजे जाल्यार बेजार करचे नक्का. आणि तुमकां एक प्रोत्साह मेळका म्हणल्या खातीर तुम्ही कॉल केलेला पक्कनी तुमकां आन्सर दिवचे जायन म्हणजे जाल्यार तुमगेलें नांव आमगेलें लकी कॉलर चिट करून एक बॉलांत घालताची. सो एंड ऑफ द एपिसोड एक चिट्ट काडता. सो त्या एक चिट्टान तू कोणाला नाव आसा की त्यांनी खंडित आमगेल्या हायच्या लकी कॉलर जाताची. सो खंडित वगवगी कॉल करा. तुमगे स्क्रीन नंबराक 7019258077. तशीच तुमकां हे कार्यक्रम इष्ट जाताच म्हणजे जाल्यार खंडित तुमगेल्या स्क्रीनार तोगू एक लायक बटन आसा खंडित एक थम्स अप दिया. तशीच शेअर बटन आसा त्या शेअर बटन एक विसरनाशी खंडित ओतिया. आनी काही चड जनाक हे कार्यक्रम पळोवो मस्त जनान खेळणारी पुरे जनाक एक गंमत जाता. एक माइंड रिफ्रेश जाता आणि मस्त पुरे विषय शिकच्या मेळटा ह्या एक कार्यक्रमांतू. सो एपिसोड 1 आम्ही स्टार्ट केलेला एप्रिल 1 ह्या सिजनाच्या सीझन 2च्या एप्रिल 1 स्टार्ट केलेलं तसला ह्या एक सीझन आज 13th एपिसोडाक येवन पळयलें आसा आमी. ह्या सीझन आयचे दिवस आमी मुक्ताय करता आसाची. सो खंडित नेक्स्ट अनेक एक सीझन घेऊन खंडित तुमगेल मुखार येता. आयची ह्या लास्ट एपिसोडान तू खंडित तुम्ही पार्टिसिपेट करून प्राइज विन जावचे प्रयत्न खंडित कोर येता. तुमगेल स्क्रीनार तशें नंबराक वगी कॉल करा 7019258077. या नंबराक वगवगी कॉल करून 3 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेल्यांक यूथ ऑफ जेएसबी तर्फे एक इंटरेस्टिंग प्राइज खंडित आसा. तशीच
तुमके कार्यक्रम पळोवन कशी दिसता असं म्हणून सांगून खंडीत आमगेल्या कॉमेंट सेक्शनात घालायची. कॉमेंट सेक्शनात तुमगेलो फीडबॅक आनी तुमकां ह्या सीझन कशी दिसल्या म्हणून सांगून. तुम्ही फर्स्ट सीझन आनी ह्या सीझन पळयला. फर्स्ट सीझन तुमकां कशी दिसल्या आनी ह्या सीझन आज आमी लास्ट एपिसोडाक येवन पावल्यांची. सो इतलो पुरो एपिसोड तुमी पळयले ह्या सीझनांत. तुमकां ह्या सीझन कशी दिसल्या आनी कसं इम्प्रुवमेंट्स घेवन आमी नेक्स्ट सीझनात तुमगे मुखार येत कसलंय तुमगेल्या एक फीडबॅक आसा म्हणजे जाल्यार खंडीत आमगेल्या कॉमेंट सेक्शनात घालायची म्हणून सांगताची. आमगेल्या आयच्या कार्यक्रमाचे फर्स्ट कॉलर आसा के तांगेला उलया. हॅलो नमस्ते. हॅलो नमस्ते. कोण उलोवचे? हॅलो प्रल्हाद पै बदियाडका तुकुन. ओके. सो गेम रूल्स कळला न्हू प्रल्हाद? स्टार्ट करूया आमी. ओके. सो आमी आतां कॅटेगरी लिस्टाक वचा. कॅटेगरी लिस्ट तुमगेल मुखार आयिल आसा. इंडियन एपिक, आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनालिटीज, पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट. हे 5 कॅटेगरीन तुला खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जातात फर्स्ट क्वेश्चनाक. इंडियन एपिक वा? ओके. सो इंडियन एपिक पुराण म्हणून सांगता असाची. सो स्टार्ट करूया न्हू आमी तशें जाल्यार. इंडियन एपिक ह्या कॅटेगरी तुला ना तुमगेल्या आयच्या राउंडाच्या फर्स्ट क्वेश्चन तुमगेल्या मुखार येता आसा पळय. हू प्रेझेंटेड द बो गांडीवा टू अर्जुना? उपासनी म्हणटा हू प्रेझेंटेड द बो गांडीवा टू अर्जुना? तुमगेले ऑप्शन्स ए वरुणा, बी इंद्र, सी अग्नि, डी वायू. तुमगेले 10 सेकंड टाइमर आता स्टार्ट जाता आसा. आन्सर दिवचा प्रयत्न करा. इंद्र. इंद्र शुअर आसा वा? डाउट वा? ओके. सो आन्सर इंद्र न्ही, वरुणा म्हणून आसा आन्सर. ओके, नो प्रॉब्लेम. खंडित आनी नेक्स्ट ह्या सीझन हांगा मुक्ताय जाल्यार नेक्स्ट सीझनात खंडित वापस कॉल करून विन जावचो प्रयत्न करूं. ओके. एंड ताय पळयता रावपाची. तुमगेलें नांव आमगेल्या आयच्या लकी कॉलरांत घाल नासता. सो खंडित एंड ताय चान्सेस विन जावचे. तशीच नोपीचे शुभाशयू. थँक्यू फॉर कॉलिंग. बाय बाय. टेक केअर. येस. सो आमगेला फर्स्ट कॉलर आयच्या एपिसोडाच्या हे लास्ट एपिसोड हांव वापस सांगलें म्हणकेची ह्या सीझनाचे लास्ट एपिसोड. खंडित तुमकां आयच्या एपिसोडांत विन जावचे एक चान्स खंडित आसा. सो वगवगी कॉल करा. तुमगेल्या स्क्रीनार तशें नंबर पळया 7019258077. ह्या नंबराक वगवगी कॉल करून 3 क्वेश्चना करेक्ट आन्सर दिवन प्रायज विन जावचे प्रयत्न करा. तशीच ह्या सगळे सीझन पळयले तुमी 13 एपिसोड्स तुमगेल्या मुखारी चुकय नाशी. खंयचे एक स्पेशल लाईव्ह प्रोग्राम असल्यार मात्र चुकला ना म्हणजे जाल्यार प्रति शुक्रार सांजे 7 गंटाक शार्प तुमगेल्या मुखारी हे कार्यक्रम घेवन आयिल आसा. तुमकां मस्त इश्ट जाला हे कार्यक्रम म्हणून तुमगेले फीडबॅक तुमगेले रेस्पॉन्स पळयतनाची आमकां कळटा. खंडीत आमकां एक भारी एक खुशी विशय कसो म्हळ्यार म्हाका एस्पेशली हांव प्रति शुक्रारा सांजे 7 गंटाक तुमगेलो एक उलोवच्याक एक चान्स मेळटा म्हाका. खंडीत तुमगेलो एक इंटरॅक्शन करच्याक. तशीच मस्त पुरो इंट्रस्टिंग क्वेश्चन्स तुमगेले मुखार हाडून तुमगेलो एक इंटरॅक्शन करून पुरे जनाले एक नॉलेज इम्प्रूव जाता जाल्यार एक इंट्रस्टिंग गेम शो तुमगेले मुखारी प्रति शुक्रारा सांजे 7 to 8 घेवन येतर आसा. सो आज ह्या सिजनाच्या लास्ट एपिसोड जावन आसता. खंडीत हांव अंतू तुमकां मिस करता. नेक्स्ट सीझन घेवन येवताय. सो तुमी हे कार्यक्रम मिस करताचे म्हण लेखता. सो खंडीत ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वरला आयच्या ह्या सीझन मुक्ताय जावचाक. सो खंडीत तुमी चान्स सोडनाकाची वगवगी कॉल करा. तुमगेल्या स्क्रीनार दिसता आसा नंबर पळया. तशी आमगेल्या आयच्या एपिसोडात सेकंड कॉलर सच्चिदानंद पै हांणी केरळातून कॉल केलेला आसा. हांगेला घेवया. हॅलो नमस्ते. नमस्ते. कसं कोण आसा तुमी? आम्ही आता वर्क करून आहा. हांगा डेलोइट वर्क करता. वय प्रायव्हेट ऑफिस. ओके ओके. सो गेम रूल्स कळला वा तुमकां? वय कळता. स्टार्ट करूया बा. या. ओके. सो आमी सीधा कॅटेगरी लिस्टाक वचा. कॅटेगरी लिस्टांत खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता. ओके ओके. सो कॅटेगरी लिस्ट पळोवया आमी आतां. कॅटेगरी लिस्टांत तुमगेल्या मुखार अशी कॅटेगरीज इंडियन एपिक, आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनालिटीज, पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट. खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करपाची? स्पोर्ट. स्पोर्ट. ओके. स्पोर्ट क्रीडे म्हणून सांगता सर तुमी. खंयची फेवरेट स्पोर्ट? क्रिकेट. क्रिकेट. ओके. सो एशिया कप आनी फॉलो करता सची? वय वय फॉलो करता. ओके ओके. सो कशें जालें कालचें मॅच? वय अनफॉर्च्युनेटली कालच्यान जालें ना जाल्यार इंडिया भायर आयलें.
वाढणे नेक्स्ट T20 वर्ल्ड कप आमगेले असो नाही वा वय वय खंडित आम्ही विन जाऊया T20 वय वर्ल्ड वय कप म्हणले की आम्ही नाही वा सो आम्ही Yes. स्टार्ट करूया ना तुमगेला याचे फर्स्ट क्वेश्चन ना या स्टार्ट कर येस सो फर्स्ट क्वेश्चन स्पोर्ट या कॅटेगरी तुला ना तुमगेल मुखार येते तसं पळया ओके The term dolphin kick is associated with वापस निमगिता The term dolphin kick is associated with तुमगेल ऑप्शन्स A बॅडमिंटन B स्क्वॉश C स्विमिंग D गोल्फ तुमगेल 10 सेकंड टाइमर आता स्टार्ट जाता आन्सर दिवच प्रयत्न करा गोल्फ गोल्फ वा डाऊट का डाऊट वा डॉल्फिन किक म्हणून सांगितलं डॉल्फिन किक म्हणून सांगितलं डॉल्फिन किक स्विमिंग स्विमिंग जाऊन असता हा स्विमिंग ओके सो गोल्फ नाही बट नो प्रॉब्लेम तुमगेल नाव खंडित आयचे आमगेला आला की कॉलर ಅಂತ घाल नसता एंड ऑफ द एपिसोड ते पळयता बा ओके हॅलो येस थँक्यू फॉर कॉलिंग बाय बाय अशीची पळया दोन्ही जणांना कॉल केला तांगेल नाव आता एक लकी कॉलर चिट्ट घालया आम्ही तशीची तुम्ही कॉल करा तुमगेल स्क्रीनर दिसतच पळया नंबर 7019258077 या नंबराक वगवगी कॉल कोरनु तुम्ही कॉल कोरनु तीन क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिवचा प्रयत्न कोरेत तिन्ही क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेला यूथ ऑफ GSB तर्फे ना एक इंटरेस्टिंग प्राइज खंडित आसा सो मिस कोर नकाची या एक ऑपॉर्च्युनिटी या सीझन 2 च्या एक इम्प्रूव्ड फॉर्मॅट तुमगेल मुखार आम्ही फर्स्ट सीझना तुला ना या सीझनाक मस्त पुरे इम्प्रूवमेंट्स तुमगेल खातीर घेवन आयले आसाची तशी तुमकां ह्या सीझन कशी दिसल्या म्हणून सांगून आमगेल कॉमेंट सेक्शनात खंडित घालायची सो नेक्स्ट सीझनाक आमकां इम्प्रूव करच्याक एक कसं म्हणल्यार एक रेफरन्स मेळटा आमगेल ऑडियन्साक कसं जाय म्हणून सांगून सो ह्या एक फेसबुक आनी युट्यूबार केलेला की तांची एक एडवांटेज म्हणून येता न्हय वा इमिडिएट फीडबॅक मेळटा आमकां सो इन्स्टंट फीडबॅक मेळटा सो त्या घेवनूच आमी इम्प्रूव करता वताची ह्या एक कार्यक्रम तशीच आमगे वटो आयचे अनेक कॉलर आसा की थर्ड कॉलर हांगे लावलो या हॅलो नमस्ते हॅलो हॅलो नमस्ते ऐकत वा ना कॉल डिस्कनेक्ट जाला दिसता खंडित तुम्ही कॉल करतना देखून एक लायक नेटवर्क आशिल्ले प्लेसार तुलान कॉल करा आनी तशीच तुम्ही तुमगेल घरकड तुलान उलयतना तुमगेल टीव्ही वॉल्यूम आनी तशीच मोबायल स्क्रीनार पळयता आसा म्हणजे जाल्यार मोबायल स्क्रीनाचे वॉल्यूम म्यूट करून देखून उलया ना म्हणजे जाल्यार ऑडियो लूप जाता आनी कॉल डिस्कनेक्ट जावचे एक चान्स खंडित आसता सो तुमकां कॉल मेळटरी त्या डिस्कनेक्ट जाल म्हणजे जाल्यार खंडित बेजार जाता सो आमकांय बेजार जाता तुमी कॉल कोर न्हू आन्सर करूं जाय न्ही म्हणून सांगून सो खंडित वगवगी कॉल करा तुमगेल स्क्रीनार दिसता अशें नंबर 7019258077 या नंबराक वगवगी कॉल कोर न्हू तुमी तीन क्वेश्चनाक आन्सर दिव न्हू प्राइज विन जावचे प्रयत्न खंडित कोरेत तशी आमगेलो अनेक कॉलर आसा कांयचे एपिसोडाचे हॅलो नमस्ते हॅलो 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 ओके कॉल वापस डिस्कनेक्ट जाला सो वापस ट्राय करता आसाची देखून वापस सांगता सांग लायक नेटवर्क आशिल्ले प्लेसार तुलान करा ना अशीची कॉल डिस्कनेक्ट जाता आनी कसं जाता म्हणल्यार विंगडांकय चान्स मेळना कॉल करेक्ट नेटवर्क करेक्ट आशिल्ल्यांक सो खंडित कॉल करा 7019258077 तशीच ह्या सीझन 13 एपिसोड तुमगेल मुखार हाडला 13 एपिसोड्स पळोवन तुमकां कशें दिसलें म्हणून सांगून खंडित आमगेल कॉमेंट सेक्शनाक घाला तशीच तुमकां फर्स्ट सीझन आनी ह्या सीझनाक कसो डिफरन्स दिसला आनी मुखार कसो चेंजीस जावं हें पुरें सांगा पुरें इम्प्लिमेंट करचे प्रयत्न आमी खंडित करताचे तशीच यूथ ऑफ GSB मस्त पुरो इंटरेस्टिंग कार्यक्रम तुमगेल मुखार येतर आसता आता मंगळूरच्या चातुर्मासाचे लाईव्ह कवरेज तुम्ही आमगेल चॅनलार डेली पळयता आसाची दनपारा रात्री ताच्या पूज की थंय जेवचे तसं लायक विशेष वाहन पूज असे तर नाम एक विशेष दिवस असला रे नोपी आज नोपीच्या कार्यक्रमय नेर प्रसारार तुम्ही पळयलेलो आसा तशीच आनीकय मुखारी चातुर्मास जाऊ होतय आमगेला यूथ ऑफ GSB चॅनलार तुम्ही खंडित दनपारा रात्री आनी कसले स्पेशल दिवस असला रे त्या स्पेशल कार्यक्रमय नेर प्रसारा मुखांतर खंडित पळोवन सपोर्ट कोरका म्हणून निघून घेताची आमगेलो अनेक कॉलर आसा काय तांगेला उलया हॅलो नमस्ते हॅलो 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 येस वापस कॉल डिस्कनेक्ट जाला पळया सेम कॉलर वापस ट्राय करता असं दिसता देखून कॉल करतना लायक नेटवर्क आशिल्ले प्लेसार तुरान करा विंगडांकय कॉल मेळना अशी जातना विंगड जण ट्राय करता आसताची सो पळया आलोचन करा पुरे जणांक एक चान्स मेळका ह्या
ह्या सिजनाच्या ह्या एक लास्ट एपिसोड जावन आसता खंडित अनेक एक सीजन 3 घेवन तुमगेल मुखार येता ते दोलताय आयच्या एपिसोडाचे अनेक कॉलर आसात तांगेला उलोवन येवया. हॅलो नमस्ते. हॅलो हेलो हॅलो कोण उलोवचे? अनन्या अनन्या खंय तुला ना? मंगळूर मंगळूर. कसं शिकतास अनन्या? फर्स्ट स्टँडर्ड. स्कूल आशिल्ली भाजी? वय ओके. स्कूला वचून गंमत जातवा? वय वय वा. ओके. सो कोण आसा ओटू? अम्मा अम्मस वा? अण्णा अण्णा येस वा? हॅलो हेलो अण्णास वा ओटू? वय ओके जायता. सो आमी स्टार्ट करूया तशें गेम. जायत सो आता आमी स्क्रीनार पळया कॅटेगरी लिस्ट येता. कॅटेगरी लिस्ट तुमगे मुखार येता सर. कॅटेगरी लिस्ट पळया. इंडियन एपिक, आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनालिटीज, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट ह्या 5 कॅटेगरींतल्यान खंयची एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता अनन्या? इंडिया इंडियन एपिक वय पुराण. ओके. सो इंडियन एपिक ह्या कॅटेगरींतल्यान तुका लायच्या राउंडाच्या फर्स्ट क्वेश्चन आता स्क्रीनार येता पळय. To whom does Yudhishthira offer the first worship at the time of the Rajasuya Yajna? Wapas nimgita. To whom does Yudhishthira offer the first worship at the time of the Rajasuya Yajna? Tumgal options A. Krishna, B. Bhishma, C. Balarama, D. Dhritarashtra. Tumgal 10 second timer start zalla. Krishna. वय कोण सांगून दिले? अनुना कोण? अनुना ओके. सो आन्सर 100% करेक्ट सर. कृष्णा. Congratulations अनन्या. थैंक यू. येस. सो फर्स्ट क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर दिलेला आसा अनन्या. सेकंड क्वेश्चन वचा आमी जायतवा. ओके. सो सेकंड क्वेश्चनाक वचा. सेकंड क्वेश्चनाच्या कॅटेगरी लिस्ट तर तुमगे मुखार येता सर पळया. ओके. सो कॅटेगरी लिस्टांत इंडियन एपिक सोडून खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता? आर्ट एंड कल्चर, फेमस पर्सनालिटीज, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट. खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करता? खंयचे? आर्ट एंड कल्चर. कले ಮತ್ತು ಸಂಸ್ಕೃತಿ. आर्ट एंड कल्चर म्हणता सर. करेक्ट ना? ओके. सो सेकंड क्वेश्चन आर्ट एंड कल्चर ह्या कॅटेगरींतल्यान तुमगे स्क्रीनार येता सर पळय. Which city played host to the annual event Bharat Parv 2020 which celebrates the spirit of India? वापस निमगे which city played host to the annual event Bharat Parv 2020 which celebrates the spirit of India? तुमगे ऑप्शंस A. न्यू दिल्ली, B. कोलकाता, C. बेंगळूरू, D. हैदराबाद. 10 सेकंड स्टार्ट झाला. आन्सर दिवचे प्रयत्न करा. न्यू दिल्ली. न्यू दिल्ली वा? वय ओके. सो न्यू दिल्ली म्हणून सांगितलं सर. आन्सर 100% करेक्ट सर. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. थैंक यू. सेकंड क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेलं सर. हाँ सो आज देवस्थानाने वचून आयिल्वा? वय आज कसं दिवस आजी गोतस वा? वय कसं आसा आजी? नोपी हा नोपी नोपी वा? देवा पळोवन आयिल्वा देवस्थाना वचून? वय वय वा. ओके. सो आता 2 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिला. थर्ड क्वेश्चन मस्त इंपॉर्टंट क्वेश्चन जाता प्राइज विन जावचाक. रेडी आस वा? वय वय वा. ओके. सो आमी आतां कॅटेगरी लिस्टाक वचा. इंडियन एपिक आनी आर्ट एंड कल्चर सोडून खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता? फेमस पर्सनालिटीज, पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट. खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करता? खंयचे? स्पोर्ट. ओके. सो स्कूलान तू स्पोर्ट्स खेळतोय तू? वय कसं खेळता? खंयची स्पोर्ट खेळता? चेस खेळतोय? वय ओके. चेस फेवरेट स्पोर्ट तुगेला? वय ओके. सो स्पोर्ट ह्या कॅटेगरींतल्यान थर्ड क्वेश्चन तुगेल्या राउंडाच्या व्हेरी इंपॉर्टंट क्वेश्चन स्क्रीनार येता सर पळय. What is the full form of IPL? पास निमगे what is the full form of IPL? तो options A. Indian Premier League, B. Indo-Pakistan League, C. International Premier League, D. Indian Players League. 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला. आन्सर दिवचे प्रयत्न कर.
A Premier. Indian Premier. A. A. B. A ವಾ Y. इंडियन प्रीमियर लीग ए Y. ओके कौन सांगून दिला आन्सर अम्मा नन्या वय वा तू पळेला वा इंडियन प्रीमियर लीग Y. वय वा ओके सो आन्सर 100% करेक्ट अस काँग्रॅच्युलेशन्स तिन्ही क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिवू नु आमगेला आयच्या एपिसोडाच्या फर्स्ट प्राइज विनर झालेला असा नन्या Thank you. वेलकम वेलकम तुगेल प्राइज आमगेल स्टुडियो येऊ नु किन्ना करेक्ट कोरेत ओके हाँ. ओके सो थँक यू फॉर कॉलिंग बाय बाय टेक केअर Bye bye. Thank you. ओके बाय बाय सो तशीची आमगेला आईच्या कॉलर थर्ड कॉलर आणि फर्स्ट प्राइज विनर आयच्या एपिसोडाच्या सो अशीची प्राइज विन जावचे चान्स तुमकां येस आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळस आयच्या एपिसोडांतू खंडित मिस कोर नकाची ह्या सीझनाच्या लास्ट चान्स तुमकां प्राइज विन जावचे सो खंडित वगवगी कॉल करा तुमगेल स्क्रीनार दिसता नंबर 7019258077 ह्या नंबराक वगवगी कॉल करा कॉल कोर नु 3 क्वेश्चनाक आन्सर दिवू नु प्राइज विन जावचे प्रयत्न तुम्ही खंडित कोरेत प्राइज विन जालेला ना आमगेला यूथ ऑफ जेएसबी स्टुडिओ येऊन तुमगेल प्राइज कलेक्ट कोरेत एक पण यूथ ऑफ जेएसबी स्टुडिओ खंय आसा म्हणून सांगून आमगेल्या विक्षकाल खातीर एक पण तुमगे खातीर एक सांगून सोडता आमगेल्या स्टुडिओ आसूच्या मंगळुरांतू विवेक ट्रेडर्स म्हणून आसा वीटी रोडांतू विवेक ट्रेडर्स सेकंड फ्लोरार आमगेल यूथ ऑफ जेएसबी स्टुडिओ आसा तुम्ही प्राइज विन जाल्लांची म्हणून जाल्यार खंडित हांगा येऊन आमगेला बॅक इन टीम आसता तांगेला घेवन तुमगेला डिटेल्स दिले म्हणजे जाल्यार खंडित तांणी तुमगेला प्राइज तुमकां दिताची सो तुमी तुमगेला प्राइज हांगा कलेक्ट कोर न्हू शेत तशीच आमगेला आयच्या एपिसोडाचे नेक्स्ट कॉलर आसा गे तांगेला उलोवया हॅलो नमस्ते हेलो हॅलो हेलो येस वेणुगोपाल प्रभू अळिपितुलान उलयता आसाची न्हय मा वय ओके सो नोपीचे शुभाशय तुमकां फर्स्ट हॅलो हां ओके सो गेम रूल्स कळ्ळा तुमकां वय कळता कळला ना मा स्टार्ट करूया आमी तुमगेल मुखार कॅटेगरी लिस्ट आयला आसा इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनालिटीज पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट वा वय ओके सो तुमगेला फर्स्ट क्वेश्चन स्पोर्ट ह्या कॅटेगरीत उरला ना तुमगेल मुखार येता आसा पळय मुरुगप्पा गोल्ड कप इज रिलेटेड टू विच अमॉंग द फॉलोइंग स्पोर्ट्स वापस निमगिता मुरुगप्पा गोल्ड कप is related to which among the following sports तुमगेल ऑप्शन्स A फुटबॉल B हॉकी C क्रिकेट D टेबल टेनिस हॉकी वा 10 सेकंड टाइमर टाइम पळया हॉकी करेक्ट वा वय ओके सो तुम्ही हॉकी म्हणून इतले कॉन्फिडेंट असताना आन्सर 100% करेक्ट आसूं का ना काँग्रॅच्युलेशन्स फर्स्ट क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर दिवू न्हू तुम्ही प्राइज विन जाल्यार आसाची फर्स्ट रन तुला सेकंड क्वेश्चनाक वता आसाची हॅलो ओके सो आता सेकंड क्वेश्चनाक आमी आयले आसाची सो सेकंड क्वेश्चनाक वापस कॅटेगरी लिस्ट आसा सो कॅटेगरी लिस्टाक वचा आमी खंयचे एक कॅटेगरी स्पोर्ट सोडून खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करताची इंडियन एपिक पुराणा ओके सो इंडियन एपिक पुराणा ह्या कॅटेगरी तुला ना तुमच्या लायच्या राउंडाच्या सेकंड क्वेश्चन तुमच्या मुखार येता आसा पळय What was the name of Drona's father? वापस निमगिता What was the name of Drona's father? तुमगेल ऑप्शन्स A परशुरामा B भारद्वाजा C कश्यपा D वेदव्यासा तुमगेल 10 सेकंड टाइम स्टार्ट जाला कश्यपा शुअर आसा वा वय 100% वा 50-50 वा ओके सो कश्यपा आन्सर नाही आन्सर रॉंग आन्सर भारद्वाजा ओके सो नो प्रॉब्लेम तुमका नाव खंडित आमगेला लकी कॉलर अंतू घाल्ला तुमका एंड ऑफ द एपिसोड पळयता रब्बा प्राइज विन चान्स खंडित आसता ओके यस थँक यू फॉर कॉलिंग बाय बाय टेक केअर यस अशीच तुम्ही कॉल करता सयत कॉल कोण प्राइज विन जावचे प्रयत्न खंडित करायची सो तुमगेल स्क्रीनर दिसता पळया नंबर Yes, thank you for calling. Yes, so तुमगेला गुलत आशिल्लो ताची 7019258077 ह्या नंबराक तुम्ही कॉल करून प्राइज विन जावचे प्रयत्न कोरेत प्रति एक कॉलराक 3 क्वेश्चन निमगिता तिन्नय क्वेश्चना करेक्ट आन्सर दिल्यार यूथ ऑफ जेएसबी तर्फे एक इंटरेस्टिंग प्राइज तुमगेल खातीर हांगा वेट करतारस तुम्ही खंडित आमगे स्टुडिओक येवन तुमगेल प्राइज कलेक्ट कोरेत आमगेल आयच्या एपिसोडाच्या फर्स्ट प्राइज विनर आहे आमकां आज मेळ्ळ्यांची अनन्या म्हणून सांगू फर्स्ट स्टँडर्डाचे कॉल करून आन्सर्स दिवन प्राइज विन जावन
आमगेला आयच्या एपिसोडाच्या फर्स्ट प्राइज विनर जाल्ल्यांची खंडित तुमकां एक चान्स प्राइज विन जावचे सो मिस करू नाकाची एक ऑपॉर्च्युनिटी तुमगेल्या स्क्रीनार तशें नंबर पळया 7019258077 येस आमगेलो अनेक कॉलर आसा काही संगीता म्हणून सांगू न्हू हांगेला उलया हॅलो नमस्ते नमस्ते खंय तूं नमस्ते रावता कोचिन तुका कोच्ची तुका ओके सो गेम रूल्स कळ्ळा तुमकां वय वय ओके सो आमी स्टार्ट करूया न्हू वय ओके सो तुमगेल्या स्क्रीनार ही कॅटेगरी लिस्ट येता कॅटेगरी लिस्ट पळया इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटीज पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट फेमस पर्सनॅलिटीज ओके सो फेमस पर्सनॅलिटीज ह्या कॅटेगरी तुलान तुमगेल्या आयच्या राउंडाच्या फर्स्ट क्वेश्चन तुमगेल्या मुखार येता आसा पळया चंदीगड वॉज डिजायन्ड बाय वापस सांगता चंदीगड वॉज डिजायन्ड बाय तुमगेले ऑप्शन्स ए ले कॉर्बुसियर बी एडवर्ड लुटियन्स सी क्रिस्टोफर व्रेन डी मायकलॉंगो तुमगेल्या 10 सेकंड टायमर स्टार्ट जाला आसा आन्सर दिवचे प्रयत्न करा ए वा ए म्हणून सांगितलंस तुम्ही ले कॉर्बुसियर म्हणून सांगू न्हू 100% आन्सर करेक्ट आसा कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक यू येस सो फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेलंच तुम्ही या आन्सर सोर्स कसला हॅलो कसं नाही सोर्स कसं आहे म्हणा खंय तू कोण काढली आन्सर वाजिलेलो खंय जो गसा का नाही गसा हां ओके सो फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिला तुम्ही सो आम्ही नेक्स्ट क्वेश्चन वचा सेकंड क्वेश्चन वापस कॅटेगरी लिस्ट आयला तुम्ही त्या एक फेमस पर्सनॅलिटी सोडून हिंगड खंयच्या कॅटेगरी सिलेक्ट करता जाता स्पोर्ट वा वय ओके स्पोर्ट म्हणून सांगितलंस तुम्ही तुमगेल्या आयच्या राउंडाच्या सेकंड क्वेश्चन स्पोर्ट ह्या कॅटेगरी तुला तुमगेल्या मुखार आयला पळया Who is the only player to cross the 6,000 run mark in Women's One Day International? वापस निमगिता Who is the only player to cross the 6,000 run mark in Women's One Day International? तुमगेल्या ऑप्शन्स A Charlotte Edwards, B Mithali Raj, C Hayley Matthews, D Belinda Clark. तुमगेल्या 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झालेला आसा आन्सर दिवचे प्रयत्न करा बी मिताली राज B मिथाली राज 100% कॉन्फिडेंट आसा वा डाउट आसा बट आमगेले एक इंडियन प्लेयर आसतला म्हणून लेखचे तुम्ही नाही वा वय ओके सो बी मिथाली राज म्हणून सांगितलंस तुम्ही 100% आन्सर करेक्ट आसा कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक यू सेकंड क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेला आसा नाही वा वय आणि एक क्वेश्चन आसा या थर्ड क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिले म्हणजे जाल्यार प्राइस तुमगेलेच ओके सो नर्वस आसा वा ಸ್ವಲ್ಪ वा ओके सो कॅटेगरी सिलेक्ट करताना कॉन्फिडेंट असेल एक कॅटेगरी सिलेक्ट करा ओके तुमगे मुखार कॅटेगरी लिस्ट येता पळया फेमस पर्सनॅलिटी आणि स्पोर्ट सोडून खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करा पॉलिटिक्स वा ओके पॉलिटिक्स म्हणून सांगितलंस तुम्ही पॉलिटिक्स ह्या कॅटेगरी तुला ना तुमगेल्या आयच्या राउंडाच्या थर्ड क्वेश्चन आयला आसा पळया द प्रिएम्बल टू आवर कॉन्स्टिट्यूशन includes all the following except या चार ऑप्शन आत खंयची एक आमगे प्रिएम्बल अंत नाक ते कसं जाला म्हणू तुमगे ऑप्शन्स ए एडल्ट फ्रँचाइज बी इक्वालिटी ऑफ स्टेटस सी फ्रेटर्निटी डी जस्टिस 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला आन्सर दिवचे प्रयत्न करा ए वा ए एडल्ट फ्रँचाइज 100% कॉन्फिडेंट वा ಸ್ವಲ್ಪ ವಾ ಓಕೆ ಜಲ್ಲಾರಿ तुम्ही ಗೆಸ್ केलेला आन्सर करेक्ट जातस 100% करेक्ट अस काँग्रॅच्युलेशन्स थँक यू तिन्ही क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिवू न्हू तुम्ही आमगे लायच्या सेकंड प्राइज विनर जाल्याची काँग्रॅच्युलेशन्स थँक यू येस सो तुम्ही एकडा येईल तेन्ना केन्ना आमगे स्टुडिओ येऊ न्हू तुमगे प्राइज कलेक्ट करू येता ओके ओके येस थँक यू फॉर कॉलिंग बाय बाय टेक येस सो आमगे आयच्या एपिसोडांत दोन प्राइज विनर येद्दोळता मेळ्ळेला आसा आमकां खंडीत तुमी आमगे थर्ड प्राइज विनर जावेत सो टाइम वेस्ट करू नाकाची तुमगे स्क्रीनार दिसता पळया नंबर 7019258077 ह्या नंबराक वगवगी कॉल करा कॉल केलेला प्रति एक कॉलराक 3 क्वेश्चन निमगिता तिन्नय क्वेश्चनांतू तुम्ही करेक्ट आन्सर दिले म्हणजे जाल्यार यूथ ऑफ जेएसबी तर्फे एक इंटरेस्टिंग प्राइज तुमगेल खातीर आमगेल हांगा स्टुडिओंत रेडी आसा तुमी आमगे स्टुडिओक येवन केन्नाय कलेक्ट करूं येता तशीच तुमगेला
कसले एक फीडबॅक असं जो कसले एक सांगू असं म्हणजे खंडित कॉमेंट सेक्शनात घालायची आम्ही त्या वाजूच्या खंडित एक प्रयत्न करतायची तशीच आमगे लोट अनेक कॉलर असं काही हॅलो नमस्ते हॅलो नमस्ते कोण उलयता तशें पवन पै म्हणून पवन पै म्हणून खंय तुला ना बोळूर नॅशनल बोर्डर तू कोण वय ओके सो गेम रूल्स कळला तुमका वय वय ओके स्टार्ट करूया ना मा हा स्टार्ट करूया मी ओके सो तुमगे स्क्रीनार कॅटेगरी लिस्ट येता कॅटेगरी लिस्ट आयला पळय वाजून सांगता इंडियन Okay. एपिक आर्ट अँड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करताची स्पोर्ट्स मग स्पोर्ट्स सिलेक्ट करता वा वय ओके सो स्पोर्ट म्हणून सांगितलंस तुम्ही तुमच्या आयच्या राऊंडाच्या फर्स्ट क्वेश्चन स्पोर्ट कॅटेगरी तुला ना तुमच्या मुखार आयला पळया Who was named as the World Cup ambassador during the 2015 ICC World Cup? Pass nimgita. Who was named as the World Cup ambassador during the 2015 ICC World Cup? तुमगल ऑप्शन्स A. Kapil Dev, B. Sachin Tendulkar, C. Sunil Gavaskar, D. Ravi Shastri. 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला आन्सर द्यायचा प्रयत्न कर. ओके सचिन तेंडुलकर म्हणून लागता सचिन तेंडुलकर म्हणून लेखताची होय कितले कॉन्फिडेंट आसाची कॉन्फिडेंट म्हणून नाही Okay. बट 2015 टाइम आर सचिन थोडे आमचं शिलो होय तसं सगळ्याला बघितलं या पुरा म्हणलं ओके सो आन्सर 100% करेक्ट आसा कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक्यू येस सो फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेलोच तुम्ही ओके आणि थँक्यू दोन क्वेश्चन आसा ओके ओके सो सेकंड क्वेश्चन वचा वा ओके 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 सो आता स्पोर्ट सोडून तुम्ही आता स्पोर्ट सिलेक्ट केलेलो ना स्पोर्ट्स सोडून तुमचे एक कॅटेगरी विंगड सिलेक्ट करता जाता इंडियन एपिक आर्ट अँड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटी आणि पॉलिटिक्स फेमस पर्सनॅलिटी फेमस पर्सनॅलिटीज प्रसिद्ध व्यक्तिಗಳು म्हणून सांगता सर तुम्ही होय फेमस पर्सनॅलिटीज या कॅटेगरी तुला ना तुमगेला सेकंड क्वेश्चन आयला पळया ॲज ऑफ जनवरी 2020 who among the following was the chairman of UPSC तुमगेला ऑप्शन्स A गुरबचन जगत B डेविड आर साइमले C अरविंद सक्सेना D PC होता तुमगेला 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला ओके अरविंद सक्सेना सी अरविंद सक्सेना लास्ट 1 सेकंड असताना सांगितलं सर आन्सर करेक्ट सर ओके थँक्यू येस कॉंग्रॅच्युलेशन्स बट एक रिक्वेस्ट तुमगेला स्क्रीन वॉल्यूम ऑन आसा दयकोन म्यूट करका ओके ओके ना म्हणजे लूप जाऊन कॉल डिस्कनेक्ट जाता ओके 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 सो हांव उलयलें डायरेक्ट ऐकया तुम्ही स्क्रीनार ऐकायला डिले येता तुमका एक 10 सेकंड वय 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 टाइमर जाल्यार कळना मागीर ओके ओके शुअर सो आता दोन क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेलं असतं तुम्ही ओके थर्ड क्वेश्चन आता तुमगेल मुखार कॅटेगरी लिस्ट येता हा ओके कॅटेगरी लिस्ट पळया आमी इंडियन एपिक आर्ट अँड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटी पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट्स आणि तुम्ही फेमस पर्सनॅलिटी आणि स्पोर्ट जाल्ला सो इंडियन एपिक आर्ट अँड कल्चर आणि पॉलिटिक्स आणि खंयचे एक सिलेक्ट करा इंडियन एपिक पुराणा वय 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 ओके सो इंडियन एपिक या कॅटेगरी तुला ना तुमगेले थर्ड क्वेश्चन आयला पळया व्हॉट वॉज द यज्ञ परफॉर्म्ड बाय युधिष्ठिरा आफ्टर द बॅटल ऑफ कुरुक्षेत्र वापस निमगिता व्हॉट वॉज द यज्ञ परफॉर्म्ड बाय युधिष्ठिरा आफ्टर द बॅटल ऑफ कुरुक्षेत्र तुमगेले ऑप्शन्स ए महारुद्र बी अश्वमेध सी राजसूय डी नन ऑफ द अबव तुमगेले 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला आन्सर द्यायचा प्रयत्न करा महारुद्र शुअर वा वय वय सॉरी सी हॅलो हा सी सी आन्सर सी येत मात्र हांव घेवचा जायना टाइमर जाल तुमगेला शेक महारुद्र तुम्ही सांगता ना लास्ट 2 सेकंड भरलेला ओके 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 बट आन्सर राजसूय यज्ञ करेक्ट बट सुरुवात सांगेल म्हणजे जाल्यार प्राइस तुमगेल जात तशिलाच ओके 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 नो प्रॉब्लेम खंडित तुमगेल नाव लकी कॉलर ಅಂತ घालುತ್ತಾಮ ಎಂಡ್ ಆಫ್ ದಿ ಎಪಿಸೋಡ್ ಪಳೆತರ ಬಾ ಓಕೆ ಓಕೆ ಶೂರ್ तुमगेला उलोन मस्त खुशी जाला थँक यू फॉर कॉलिंग थँक यू येस अशीची तुम्ही मागीर कॉल कर न्हू प्राइस विन जावचे प्रयत्न कर येता हांगेल नाव आमी आमगेले लकी कॉलर ಅಂತ घालया तशीच तुम्ही वेगवेगळी कॉल करा आणि ಸ್ವಲ್ಪ ಟೈಮ್ ಬರಲ್ಲ आयची एपिसोड ಅಂತೂ
7019258077 या नंबराक तुम्ही कॉल करून मेगेला उल्लो येता उल्लेल प्रति एक कॉलराक तीन क्वेश्चन तो तुम्ही करेक्ट आन्सर दिले म्हणजे जाल्यार यूथ ऑफ GSB तर्फे एक इंटरेस्टिंग प्राइज खंडित तुम्ही विन जाव येता तशीच आमगेलो अनेक कॉलर असे काही हॅलो नमस्ते हा हॅलो कोण उलयता हांव भवीन कामत भवीन कामत बेंगलोरच्यान बेंगलोर तुकून हाजे पुढे कॉल केला की म्हण नाही मा हाय होय ओके सो गेम रूल्स गोत असते शेलारी हाय स्टार्ट करूया वा स्टार्ट करे ओके सो आता स्क्रीनार कॅटेगरी लिस्ट आयला आसा इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनालिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करता इंडियन एपिक इंडियन एपिक पुराण ओके सो इंडियन एपिक या कॅटेगरी तुला ना आता नेक्स्ट क्वेश्चन येतच पडे फर्स्ट क्वेश्चन तुगेला हू रोट डावन द एन्शियंट टेक्स्ट ऑफ रामायण ऑप्शन्स ए वाल्मीकि बी कालिदासा सी लॉर्ड गणेशा डी दुर्वासा 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला वाल्मीकि 100% वा 100% शुअर वा श्योर ओके सो इतले कॉन्फिडेंट असताना आन्सर करेक्ट असू का ना मा कॉंग्रॅच्युलेशन्स फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेला आसा सो सेकंड क्वेश्चन आवचा वा सेकंड क्वेश्चन आवचे वचा कॅटेगरी लिस्ट आयला आपल्या इंडियन एपिक सोणू खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करका जाता आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनालिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट आर्ट एंड कल्चर वा कले ಮತ್ತು ಸಂಸ್ಕೃತಿ हा ओके सो आर्ट एंड कल्चर या कॅटेगरी तुला ना सेकंड क्वेश्चन आता स्क्रीनार येता असा पुढे माधवपूर मेला इज अ फेमस अट्रॅक्शन ऑफ विच स्टेट ऑफ इंडिया वापस निम्गे माधवपूर मेला इज अ फेमस अट्रॅक्शन ऑफ विच स्टेट ऑफ इंडिया ऑप्शन्स ए राजस्थान बी गुजरात सी मध्य प्रदेश डी हरियाणा 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झालेला असा आन्सर मध्य प्रदेश शुअर वा श्योर नाही गेस वा हा बट आन्सर रॉंग अस हेलो हा हॅलो आन्सर रॉंग अस आन्सर गुजरात हा नो प्रॉब्लेम नाव हांव खंडित लकी कॉलर ಅಂತ घाल नसता सो एंड ऑफ द एपिसोड ते पळयतारा बा आन्सर रॉंग जाल्यार प्राइज विन जावचे एक चान्सेस खंडित ओके ओके यस थँक यू फॉर कॉलिंग बाय बाय टेक केअर बाय यस सो भवीन म्हणून हांणी बँगलोरातून कॉल केलेला सो खंडित हांगेले नाव आमी आमगे लकी कॉलर ಅಂತ घालया सो तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसता प्राइज विन जावचे सो खंडित वगवगी कॉल करा वगवगी कॉल करून प्राइज विन जावचे प्रयत्न तुम्ही वय कोरेत तुमगे स्क्रीनार दिसता नंबर पळया 7019258077 या नंबराक वगवगी कॉल करा कॉल केल्यार प्रति एक कॉलर तीन क्वेश्चन तीनय क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेल्यांक यूथ ऑफ GSB तर्फे एक इंटरेस्टिंग प्राइज भारी सिंपल फॉर्मॅट न्ही वा तुम्ही 13 एपिसोड तुलान पळोवन येतर आसाची आज 13th एपिसोड लास्ट एपिसोड ह्या सिजनाचे सो खंडित तुमकां कशी दिसली ह्या सीझन म्हणून सांगू न्हू कार्यक्रम पळयताची कॉमेंट सेक्शनान तुवें घालायची तशीच तुमकां कार्यक्रम इश्ट जातस म्हणून जाल्यार खंडित एक थम्स अप दियाची तशीच आमगेला अनेक कॉलर आसा खंय पल्लवी पै म्हणून सांगू न्हू हांगेला उलोवया हॅलो नमस्ते नमस्ते कशी आसाची आराम बा सो आज वापस अनेक प्राइज विन जावचा रेडी आसा वा इजी निमगो का वा ओके जायत सो कॅटेगरी लिस्ट येता खंयची कॅटेगरी म्हणून सांगू एक सिलेक्ट करा ओके सो आता ऑप्शन कॅटेगरी पळया इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनालिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट इंडियन एपिक वा ओके सो इंडियन एपिक या कॅटेगरी तुला ना तुमकां लायची राउंडाची फर्स्ट क्वेश्चन आयलास पळया Where did the final battle between Pandavas and Kauravas take place? वापस निमगिता Where did the final battle between Pandavas and Kauravas take place? Options A. Okha B. Ayodhya C. Kurukshetra D. Gorakhpur 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला आन्सर दिवचे प्रयत्न करा वगी सांग का कुरुक्षेत्र टाइम अप झाला ओके वगी सांगता आशिल्लें न्ही वा कुरुक्षेत्र बॅटल महाभारताच्या आवड ना हांव अंतू घाल नासता लकी कॉलर तू खंडित विन जावचे एक चान्स आसता ओके थँक यू फॉर कॉलिंग बाय बाय येस सो अशीची तुम्ही वय कॉल करून विन जावचे प्रयत्न करा आणि 10 सेकंड भितर आन्सर दिवचे खंडित प्रयत्न करा ना म्हणजे जाल्यार तुमगेला आन्सर घेवचे कष्ट जाता म्हाका सो हांगेले नाव आमी आयचे लकी कॉलर घालया सो खंडित तुम्ही वय हे कार्यक्रम पळयता आसाची तुमकां हे कार्यक्रम
कशी दिसता असं म्हणून कॉमेंट सेक्शनाक घालायची. तशी जी तुम्ही येदोळ कॉल कर न्ही म्हणजे जाल्यार वगवगी कॉल करा आनी ಸ್ವಲ್ಪ टायम वरला आयची एपिसोडांत 7019258077 ह्या नंबराक वगवगी कॉल करून प्राइज विंजवचा प्रयत्न तुम्ही खंडित कोरेता. तशी आमगेला आयचे अनेक कॉलर सके आदिश शेणे म्हणून सांगून आमगेला उलया. हॅलो नमस्ते. हॅलो नमस्ते. नमस्ते कशी आसा? वाय कसं आराम आसा वा? ओके सो गेम रूल्स कळला वा? होय स्टार्ट करूया वा? होय ओके सो आता स्क्रीनार कॅटेगरी लिस्ट येता आसा पळया. इंडियन एपिक, आर्ट अँड कल्चर, फेमस पर्सनॅलिटीज, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट. इंडियन एपिक. इंडियन एपिक वा? होय ओके सो इंडियन एपिक ह्या कॅटेगरीतुला ना तुगेला राउंडाचे फर्स्ट क्वेश्चन येता आसा पळया. इन रामायणा who was Ravana's wife? Apas nimgita in Ramayana who was मंदोदरी. मंदोदरी मंदोदरी. मंडोदरी वा? होय 100% वा? होय ओके सो म्हाका टायमर समेत स्टार्ट करचो टाइम दिलेलो ना. 100% आन्सर करेक्ट आसा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. थँक्यू. फर्स्ट क्वेश्चनाक आन्सर दिलेला 100% करेक्ट आसा मंडोदरी. ओके Thank सो you. आता मी सेकंड क्वेश्चन वचा वा? जायत. ओके सो आता फर्स्ट कॅटेगरी लिस्ट येता. कॅटेगरीज पळया. इंडियन एपिक सोडून खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता. आर्ट अँड कल्चर. आर्ट अँड कल्चर वा? होय ओके सो आर्ट अँड कल्चर ह्या कॅटेगरी तुला ना तुमगेला इस राउंडाच्या सेकंड क्वेश्चन आता येता आसा. Which Indian city was recently certified formally as a World Heritage Site by UNESCO? Apas nimgita which Indian city was recently certified formally as a World Heritage Site by UNESCO? Option A Varanasi, B Ahmedabad, C Jaipur, D Nagpur. अहमदाबाद. Ahmedabad अहमदाबाद. sure वा? होय टायमर 10 सेकंड आसा. आलोचन करचे असल्यार आलोचन कोण सांगू येता. ना अहमदाबाद. अहमदाबाद वा? बट आन्सर Right. जयपूर आसा. ओके ओके सो नो प्रॉब्लेम. नाम खंडित लकी कॉलर अंतु भितर घाल नसता. एंड ऑफ द एपिसोड ते पळयता रावका. ओके येस थँक्यू फॉर कॉलिंग. येस सो अशी जी तुम्ही कॉल करून विन जावचा प्रयत्न करा. तुमगेला आत्ता कॉल केलेला नाव घालून सोडया आम्ही आदेश म्हणून सांगून. तशीच तुम्ही वगी कॉल करा. कॉल करून प्राइज विन जावचा प्रयत्न तुम्ही मागीर कोर येता. सो तुमगेला स्क्रीनार दिसताच पळया नंबर 7019258077 ह्या नंबराक वगी कॉल करून 3 क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिवन प्राइज विन जावचे प्रयत्न मागीर तुम्ही कोर येता. सो आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वरला आयचे एपिसोडांतू वगवगी कॉल करून प्राइज विन जावचे प्रयत्न करा. तशी आमगे अनेक कॉलर आसा काही पद्मनाभ पै म्हणून सांगून हांगेला उलया. हॅलो नमस्ते. हॅलो नमस्ते. नमस्ते खंय तुला उलयता सची? पद्मनाभ पै म्हणून कुद्रोळी तुल्यान. कुद्रोळी मंगळूर. वय वय वय. ओके सो गेम रूल्स कळला वा तुमका? वय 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 मम. ओके सो आमी स्टार्ट करूया न्हू तशें जाल्यार तुमकां Okay, स्क्रीनार sure. कॅटेगरी लिस्ट येता पळया. ओके इंडियन एपिक, आर्ट अँड कल्चर, फेमस पर्सनॅलिटीज, पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट. ओके खंयची कॅटेगरी? स्पोर्ट्स. स्पोर्ट्स वा? वय ओके सो स्पोर्ट्स ह्या कॅटेगरी तुला ना तुमगे लायचे राउंडाचे फर्स्ट क्वेश्चन तुमगे मुखार येता आसा पळया. ओके Who won the women's singles title in the US Open tennis tournament 2018? ओके Apas nimgita who won the women's singles title in the US Open tennis tournament 2018? तुमगेला ऑप्शन्स Anastasia Sevastova, B Serena Williams, C Serena. Naomi Osaka, D Elena Vesnina. 10 सेकंड टाइम ओके सेरेना विलियम्स. सेरेना विलियम्स वा? वय शुअर की गेस? गेस गेस वा? वय. ओके सो गेस टाइम सांगायची. टाइम की टाइम बी झाला. बी. टाइम आता जस्ट झालं. ओके ओके सेरेना विलियम्स. सेरेना विलियम्स नाही आन्सर. सी नाओमी म्हणून Right. सी ऑप्शन नाओमी ओसाका. ओके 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 सो नो प्रॉब्लेम. तुमगे नाव खंडित आमगेला लकी कॉल घाल नसता. एंड ऑफ द एपिसोड ते पळयता राबा. तुमगे उलोवन मस्त खुशी जाला. थँक्यू फॉर कॉलिंग. ओके थँक्यू थँक्यू. येस
सो खंडित तुम्ही वय ट्राय कोर येतं आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वरला आयच्या एपिसोडांतू सो वगवगी कॉल करा तुम्हाला स्क्रीनर दिसता नंबर पळया 7019258077 या नंबराक वगवगी कॉल करून प्राइज विन जावचे प्रयत्न तुम्ही कोर येतं तीन क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिले म्हणजे यूथ ऑफ जेएसबी तर्फे एक इंटरेस्टिंग प्राइज तुमगेल कतरी रेडी आसा क्वेश्चन्स मस्त सिंपल आसा आन्सर्स तुमकां खंडित गोत्तसता सो ट्राय करायची ट्राय करच्या कसला सोडताची ट्राय करची मस्त इंपॉर्टंट म्हणताची सो पार्टिसिपेशन मस्त इंपॉर्टंट जाता सो खंडित ट्राय करा तुमगे स्क्रीनार तशें नंबराक वगवगी कॉल करा ह्या सिजनाच्या आणि ಸ್ವಲ್ಪ टाइम वरला सो प्राइज विन जावच्या एक लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी तुमकां आसा सो खंडित वगवगी कॉल करा तुमगे स्क्रीनार तशें नंबर 7019258077 या नंबराक वगवगी कॉल करून तुम्ही प्राइज विन जावच्या प्रयत्न खंडित कोरेत तशी जी तुमके कार्यक्रम इष्ट जाता म्हणल्यार एक लायक दिया आणि शेअर करा तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली पुरे जनांक पळोवो तशी आमगे लोट अनेक कॉलर आसा की तांगेला उलया हॅलो नमस्ते नमस्कार कोण उलयता तशें रमेश मल्ल्या डोंबिवली रमेश मल्ल्या खंय तुका न्हू डोंबिवली डोंबिवली वय वय ओके सो गेम रूल्स कळला तुमकां वय वय ओके सो स्टार्ट करूया न्हू आमचे शेलारी वय वय येस सो तुमगेल मुखार येता कॅटेगरी लिस्ट येता कॅटेगरी लिस्ट पळया इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी फेमस पर्सनॅलिटी फेमस पर्सनॅलिटीज म्हणून सांगता सर तुम्ही सो फेमस पर्सनॅलिटीज ह्या कॅटेगरीतून तुमगेला आयच्या राउंडाचे फर्स्ट क्वेश्चन तुमगेल मुखार येता आयला पळया हू वॉज एफेक्शनेटली नोन ॲज द ग्रँड ओल्ड मॅन ऑफ इंडिया who was affectionately known as the grand old man of India options A Bal Gangadhar Tilak B Dadabhai Nauroji C Gopal Krishna Gokhale D Mahatma Gandhi 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला आन्सर द्यायचा प्रयत्न करा दादाबाई नवरोजी कंचा बी दादाबाई नौरोजी वय वय ओके सो कॉन्फिडेंट आसा वा वय वय ओके सो तुम्ही इतले कॉन्फिडेंट असताना आन्सर 100% करेक्ट असू का कॉंग्रॅच्युलेशन्स फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेला असतो मी थँक्यू येस सो आता मी सेकंड क्वेश्चन आवच का सेकंड क्वेश्चन वापस तुम्ही एक कॅटेगरी सिलेक्ट करका जाता ओके राईट सो मी वापस कॅटेगरी लिस्टाक वचा फेमस पर्सनॅलिटी सोणू कंचे एक सिलेक्ट करका जाता स्पोर्ट सिलेक्ट करता वा वय ओके सो स्पोर्ट या कॅटेगरी तुला ना तुमच्या लाईच्या राउंडाच्या सेकंड क्वेश्चन तुमच्या मुखार आयला पळया Olympic medalists of India, Bajrang Punia and Ravi Dahiya are associated with which sport? वापस निमगिता Olympic medalists of India, Bajrang Punia and Ravi Dahiya are associated with which sport? तुम्हाला ऑप्शन्स A boxing, B shooting, C wrestling, D judo. 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला C wrestling वा वय ओके C wrestling म्हणून सांगता सर तुम्ही कितले कॉन्फिडेंट आसाची आता तर CWG ओके सो 100% कॉन्फिडेंट आसा तुम्ही सो आन्सर 100% करेक्ट आसा कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक्यू सो मच येस सो दोन क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेला आहे दोन आणि एक क्वेश्चन वरला इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आहे वय वय ओके सो रेडी आसा वा वय वय ओके सो आम्ही कॅटेगरी सिलेक्शनाक वचा तुमगेल्या स्क्रीनार कॅटेगरी लिस्ट येता पळया इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटी पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट्स आशिल्ला तांतूं तुम्ही स्पोर्ट आणि फेमस पर्सनॅलिटी सिलेक्ट केल्या आणि तीन वरला इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर आणि पॉलिटिक्स खंयची सिलेक्ट करताची इंडियन एपिक सिलेक्ट करता वा वय वय ओके सो इंडियन एपिक पुराण या कॅटेगरी तुला ना तुमगेला थर्ड क्वेश्चन व्हेरी इंपॉर्टंट क्वेश्चन आता येईल पळया इन रामायणा रावणा रूल्ड ओव्हर वॉट आयलँड सिटी In Ramayana, Ravana ruled over what island city? Options A. Goa, B. Mumbai, C. Andaman, D. Lanka. 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झाला. D. Lanka. वय शुअर वा रामायण लंका 100% शुअर नाही वा सो 100% आन्सर करेक्ट असं कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक्यू तीन क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेलंच तुम्ही थँक्यू प्राइज आमगे यूथ ऑफ जेएसबी स्टुडिओ येऊन केन्ना कलेक्ट करत जायत येस थँक्यू फॉर कॉलिंग तुमगेला उलोवंक मस्त खुशी जाला थँक्यू थँक्यू बाय बाय सो अशीची
तुम्ही ट्राय करा वगवगी कॉल करच्याक येदोळ आमकां 3 प्राइज विनर्स मेळ्ळ्यांचे आयच्या एपिसोडांतू तुम्ही चारय जत्ता पळया तुमगे स्क्रीनार दिसता नंबर पळया 7019258077 आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वरला आयच्या एपिसोडांतू सो खंडित हे ऑपॉर्च्युनिटी मिस करून घेऊ नाकाची वगवगी कॉल करा 7019258077 आणि चड म्हळ्यार एक जो 2 कॉलर घेवचे तितले टाइमस मी गेला की सो वगवगी कॉल करा आणि प्राइज विन जावचे प्रयत्न खंडित करा सिंपल क्वेश्चन जर तुमकां आन्सर खंडित गोत आसता सो तुम्ही आता हे सगळे एपिसोड पळयले स्टार्टिंग तुला सो तुमकां एक आयडिया मेळ्ळा कसं टायप क्वेश्चन्स येता म्हाका आन्सर करूं जातवाय म्हाका जे आन्सर गोत्त आशिल्ले हांव सांगता आशिल्लो म्हूण सांगू न्हू तुमकां खंडित दिसून आसता सो टायम वेस्ट करनाशी वगवगी तुमगे लागीं आशिल्लो फोन उबारा आनी कॉल करा 7019258077 लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी ह्या सिजनांतू प्राइज विन जावचे सो ಸ್ವಲ್ಪ टायम वरला सो खंडित तुम्ही कॉल कर येता तशीच आमगेलो टू कॉलर आसा काही हॅलो हॅलो नमस्ते कोण उलयता हांव प्रणवी प्रणवी खंय तुला वय हा खंय तुलान उलयता अशें बँगलोरांत बँगलोर तुलान वय ओके कसं शिकता सर हांव 6th स्टँडर्ड शिकते 6th स्टँडर्ड ओके सो गेम रूल्स कळ्ळावा प्रणवी ओके स्क्रीन एक म्यूट कोरका मोबायलार पळयतास म्हण जालें नातल्यार हांव उलयल्यार डिले येता जायत ओके सो हांगा डायरेक्ट फोनार उरलो का ओके हा जायत सो गेम रूल्स कळ्ळा ना मा वय ओके सो स्टार्ट करूया वा हा ओके सो आता कॅटेगरी लिस्ट येता कॅटेगरी लिस्ट पळया इंडियन एपिक आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करता इंडियन एपिक पुराण वा वय ओके सो इंडियन एपिक ह्या कॅटेगरी तुला लायची राउंडाच्या फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीनार येता सर पळया व्हॉट इज द नेम ऑफ लॉर्ड विष्णूज सीट विच इज अ स्नेक फर्स्ट नेम किता व्हॉट इज द नेम ऑफ लॉर्ड विष्णूज सीट विच इज अ स्नेक ऑप्शन्स ए सर्पराजा बी शेषा सी नागराजा डी सर्पाक्षरा 10 सेकंड टाइमर स्टार्ट झालेला आसा आन्सर दिवचे प्रयत्न कर शेषा बी शेषा वय ओके कितले कॉन्फिडेंट आसा 100% 100% ओके सो शेषा 100% करेक्ट आसा कॉंग्रॅच्युलेशन्स थँक यू येस सो फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट आन्सर दिलेला आसा आणि 2 क्वेश्चन आसा हा ओके सो सेकंड क्वेश्चन वचना आमी ओके ओके सो कॅटेगरी लिस्ट येता सर कॅटेगरी लिस्ट पळया इंडियन एपिक सोणू खंयचे एक कॅटेगरी सिलेक्ट करपाक जाता आर्ट एंड कल्चर फेमस पर्सनॅलिटीज पॉलिटिक्स आणि स्पोर्ट खंयची कॅटेगरी सिलेक्ट करता आर्ट एंड कल्चर आर्ट एंड कल्चर वा ओके सो आर्ट एंड कल्चर ह्या कॅटेगरी तुला ना तुला लायची राउंडाच्या सेकंड क्वेश्चन स्क्रीनार येता सर पळया विच सिटी रिसेंटली ऑर्गनायज्ड the Nutan International Theatre Festival NITF which city recently organized the Nutan International Theatre Festival NITF options A New Delhi B Chandigarh C Jammu D Dehradun 10 सेकंड टाइम स्टार्ट झाला आन्सर द्यायचा प्रयत्न करा चंदीगड वा कॉन्फिडेंट वा 100% वा बट आन्सर जम्मू असं कसं सोर्स या आन्सरचा या आन्सर काही तुला म्हणलं चंदीगड म्हणून गेस केलं वा वय ओके सो आन्सर जम्मू चंदीगड नाही ओके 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 सो नो प्रॉब्लेम नाव खंडित आमगे लायच्या लकी कॉलर घाल नसता ओके ओके सो पळयता राब जाल्ले ऑलमोस्ट एंड कायल्याच्या मी कॉल केलेला का मस्त थँक्यू फॉर कॉलिंग वेलकम बाय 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 येस सो तुम्ही आयच्या या लास्ट एपिसोड सीझन 2 क्विज टायमाच्या पळयला मस्त जणांना कॉल केलेला प्रति एक कॉलराक मस्त थँक्स सांगता सर या आयच्या एपिसोडाच्या मुक्ताय हंता घेऊन पावल्याच्या मी सो एक लकी कॉलर काढच्या एक टाइम आयला सो कोण त्या लकी कॉलर म्हणून पळया सो एक चिट्ट काढलेला असा हांव येस सो पवन म्हणून सांगून नाव आयलं सर कॉंग्रॅच्युलेशन्स पवन तुम्ही आमगे लायच्या लकी कॉलर जाल्ल्याची सो खंडित तुम्ही तुमगे प्राइज हांगे येवन आमगे स्टुडिओक येवन केन्नाय कलेक्ट कोर येता म्हणून सांगता सर तशीची आमी एक नवे सेगमेंट ह्या कार्यक्रमांत इंट्रोड्यूस केलेला तुमकां एक इंट्रस्टिंग फॅक्ट्स एक
अशीच एक गंमत आहे का तरी तुमका कोळ कांबळल का तरी एक सेगमेंट ऍड केलेला इंटरेस्टिंग फॅक्ट ऑफ द वीक म्हणून सांगू न्हू. सो आयच्या इंटरेस्टिंग फॅक्ट ऑफ द वीक कसं आला म्हणून सांगू न्हू. आता पळया तुमच्या स्क्रीनार येईल असं आयचे इंटरेस्टिंग फॅक्ट. टिक टॅक मिंट्स आर नेम्ड आफ्टर द साऊंड दॅट द कंटेनर्स मेक काय. सो या टिक टॅक म्हणून सांगून तुम्ही पुरे जण खावन असताची. सो या टिक टॅक म्हणून नाव काही तुला नाही काही म्हणारी ताजे त्या बॉक्स असं ना ताजे त्या कंटेनर त्या टिक टॅक म्हणाल एक साऊंड करतं ना. सो त्या साऊंडा वयरी त्या एक मिनटाक नाव दवरलेलं काही टिक टॅक म्हणून सांगून. सो खंडित तुमकां या एक इंटरेस्टिंग फॅक्ट कोळ न्हू मस्त खुशी जाला म्हणून लेखता तसं तशीची क्विज टाइम सीझन 2 एप्रिल 1 तारीख आम्ही स्टार्ट केलेला. मस्त जणांनी कॉल केले, मस्त जण रेग्युलर कॉलर्स मेळ्ळींच आमकां. तुमगेला पुरे जणां लागीं उरलो न्हू मस्त एक खुशी जाली म्हाका. खंडीत म्हाका एक चान्स एवरी वीक तुमगे लागीं एक इंटरॅक्ट करचें आनी तुमकां हे कार्यक्रम पळोवन मस्त इश्ट जाला म्हणून हांव लेखता. ह्या सीझन आमी हांगाची आयच्या एपिसोडांत मुक्ताय करता रसाची अनेक सीझन घेवन तुमगेर मुखार खंडीत येता. ते दोलताय खंडीत हांव तुमकां मिस करता आसता. तुमी हे शो खंडीत मिस करताचे म्हणून हांव लेखता आसा. इतले वेळ ह्या कार्यक्रम पळोवन तुमकां मस्त खुशी जाला म्हणून लेखता आसा. वापस मेळताय आयचे हे कार्यक्रम हांगा मुक्ताय करता आसा. पळयलेले खातीर मस्त धन्यवाद.